हाय, देव बरो दिसूं सगल्यांक. हांव लॉरी ट्रवासो केरी पासीर हांव व्हिडियो करता. उगडास करून तुमकां म्हजो नवो तियात्र येता. तियात्राचें नांव काळजांतलीं फुलां. काळजांतलीं फुलां हो तियात्र आतां ह्या म्हयन्याची 16वेर रिलीज जाता. आख्खे गोंयभर पळोवंक मेवता, लंडन शारांत पळोवंक मेवता आनी मारगांव शारान फकत 2 शो. हांव परत सांगता, मारगांव शारान फकत 2 शो रवींद्र भवनान, कारण मार्साच्या म्हयन्यान हॉल बंद आसतलें. हाचे खातीर फकत 2 शो आमकां करूंक मेवतात आनी ते म्हटल्यार ह्या म्हयन्याचे 20 तारखेर सांजेच्या 7:30 वाजता आनी ह्या म्हयन्याचे 24 तारखेर सांजेच्या 7:30 वाजता. 2 शो फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान 20 तारखेर आनी 24 तारखेर. टिकेटी हॉलाच्या कावंटराचेर विक्रेक आसात, बाब जॅकाचे लागीं मेवतात. परत उगडास करता, म्हजो नवो तियात्र काळजांतलीं फुलां वेच्या आदीं लंडन शारान फकत 2 शो, 20 तारखेर आनी 24 तारखेर सांजेच्या 7:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्र हॉलान मारगांव. एक 8वी स्तोरीचो तियात्र, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां आनी एक डिफरंट टॉपिकाचेर हो तियात्र हांवें तयार केला. तियात्राचें नांव काळजांतलीं फुलां, 20 तारखेर आनी 24 तारखेर फेब्रुवारीचे, म्हणजे ह्या म्हयन्याचे सांजेच्या 7:30 वाजता. देव बरें करूं.